सगळ्यांक एक करचे खातीर खुस्सार आपलोच प्राण सोडलेलो आनी सगळ्यांक एक सालां धाडलोली जेजू आपले आसा. आमच्या काळजांत तो येता आनी एक साल बांदूंक आमकां उलो पडटा वकायेन पडटा. तेजे जेवणाक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. प्रार्थया. सर्गीचे बापा,
सांत जुजेबाचाक मान दिवन नव्यानाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजे देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवे गोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. ह्यो परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सरवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान पद घडोवंक धिरान आमी फुडें वचोशी कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. नगर बाबा भयणीनो, हे तातूंतल्या भुरग्यांक गीत गावन मागण्याच्या मनान गीत गायला. आमी कित्याक मारल्या म्हणटकूच परफॉर्मन्स केला दिसता. मातशें समजून घेवचें. ह्यो वस्तू मागणें केला ताणें आमी कित्याक मारिना. देवाक आमी दिन वाचता हो वाकांत. तेका लागून हांवें पाल सेवाचा पण मागले. पाल सेवा जाता 5 मिनट आहा रे म्हणना. पाल सेवा 5 मिनट उरले आतां तुजी आतां गांठो आनी फोगोट्यो मागतल्यो आनी आजुनूय म्हाका पेनूच येना आनी डॉक्टर म्हाका पेन इसो धरताले. मागीर तेन्नाच म्हाका हे गांठो जाता पळय तेन्ना 4 पेन येयली आनी म्हाका हांव रोखडीच मागीर सुटली आनी म्हजे भुरगे एकलो तकलेन आनी एकलो पांयान लागलो. ते लागून म्हाका कांयच कळोंक नासलें कितें जालें कितें पळय तें कांयच म्हटल्यार कांयच कळोंक ना म्हाका. मागीर डॉक्टरीन मागीर सांगलें म्हाका म्हजें वॉटर बॅग मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग 3 o'clock हे जालें आनीक सारकें ड्राय आसलें. सो डॉक्टर लेगून माग लागली मातशें मेडिकल माग लागली म्हाका. आफ्टर 1 month हांव डॉक्टरीक मेळपाक गेलें पळय तेन्ना आनी एक ऑफिसान तकलेन आनी पांयान म्हाका खरेंच म्हाका कांयच केलें म्हणजे सारकी नॉर्मल आहा बरे भशेन म्हजी डिलिव्हरी जाली. तेका लागून म्हज्या भुरग्यांच्या नांवान 3 वर्सांनी आज घालता. बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. जुजेबाजा भाशेन वेगवेगळ्या धर्मांमध्ये संवाद करच्या वावराक अदीक नेट दिवच्या ताचीच मजत मागून गीत गावया. जुजेबाजा आमच्या भावाक. तुमच्या हात पानार पेज नंबर 5. सांत जुजेबाजाच्या नव्याना निमित्तान हांव सगळ्या भाविकांक परबी दिता आनी सोमेस्ताचेर बेसांव पडो म्हूण आवडयता. सगळ्यांक तुमकां करीत सांत जुजेबाजाचे नव्यान आनी बेस्त आवडयता. सांत जुजेबाजाचे नव्यानाचे मीस तुमचे मुखार हाडपी उबाल्डो मास्करेनस आनी फामील साकवाले, कॅजिटन रॉड्रिक साकवाले, अर्लिन डॉमिनिक करवालो आनी फामील साकवाले, एथन आनी एडन रॉड्रिक्स कुट्टाली, ग्रेसी जो डोराडो आनी फामील साकवाले.